काल राती उसरा ताळगांव हांगासर जे लोकल्स आहा तांच्यांनी ताळगांव शेतांनी एका पंप हावजान चलपी मशीनची कत्तल चलताली ती पर्दाफाश केल्लो आसा. जवळपास रातचे 2 ते 2:30 सुमारास थंयसरले ताळगांवचे लोकल्स आसा तांच्यांनी नदर दवरून ताळगांवच्या शेतान एक पंप हावज आहा थंय बेकायदेशीर मशीनची कत्तल चलताली. थंय वचोन तांकां रंगे हात धरले. अशी माहिती मेळटा की हेतून 6 जाण सामील आसले. ह्या 6 जाणांक ताब्यात घेतलेले आसा पुलिसांनी आनी तेंचेर सेक्शन 325 अंडर BNS आणि 11 अंडर प्रिव्हेन्शन ऑफ क्रुएल्टी टू एनिमल ह्या 2 सेक्शनां तेंचेर लायलेली आसा. आणि जे कत्तल केल्लेले असले मांस ते जे आसा ते एनिमल हजबंड्री कडेन फुडें पोस्टमार्टमाक धाडलेले आसा अशी माहिती मेळटा. आणि हे 6 जाण आसा ह्या 6 जाणांक ताब्यात घेवन तांकां फाल्यां JMFC कोर्टान दाखल करतले. पुलीस आनी तेची फुडली कारवाई जी आसा ती थंय जातली. ही सगळ्यात म्हत्वाची अपडेट आतां आसली. अश्यो अपडेटी पळोवपा खातीर पळयत रावत गोमंतक TV.